पाटील आणि हांव सध्या आसा हरमला जो मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो भाग आसा थंय आसा आनी तुमी पळयता आसतले हांगासर जो खड्डो आसा तो आमी खड्डे कित्याक मारता झाडां लावपाक आनी सराक खड्डे पडले आसात. हांवें एप्लिकेशन केल्लें हांगासर PWD डिपार्टमेंट सो 30 तारखेक एप्लिकेशन केल्लें 30 तारीख जाली आतां 10 दीस जाले गव्हर्मेंट काय करिना. PWD डिपार्टमेंट करता कितें हे आमचे सगळे रस्ते सो हे रस्तो आमचो मांद्रेमचो चोपड्याचो हागर रोडाचे रस्ते ही आतां हांगा पायपां हाडून दवरल्यात फुडें मांद्रे ते पायपांचो अर्थ कितें हे रस्ते परत खणटले आनी परत आमकां त्रास करतले. रस्ते तुमकां जर सगळ्यान थर्ड क्लास आनी निर्लज्ज आनी खंयची सरकार आसतलें हे आसतलें डिपार्टमेंट आसतलें न्हू ते आसतलें PWD डिपार्टमेंट कित्याक सांग इतले खड्डे पडटा एप्लिकेशन दिवनूय तुमी जर कामां करना जाल्यार करता कितें हांगासर एवढो प्रश्न चिन्ह आसा. सो गव्हर्मेंटाक एक तुमी दखल घेवपाची इतली व्हडली आसा हांगासर मेन रोड हांगासर आमचे टॅक्सीकार गाडी चलयतात हांगा आमचे बिजनसमॅन आसात आमचे गॅस लोक चलयता हांगासर कांय अर्थ ना. सो कित्याक अशें करता सगळें सो हे मातशें भिना गव्हर्मेंटाक लक्ष दिवपाचें हांगासर. थँक्यू. विनोद पाटील आनी हांव सध्या आसा मांद्रे मतदारसंघान जो हांगा रोड आसा हांगासर थंय आसा आनी तुमी पळयता आसतले हो फूल रोड आसा पळय इज अ व्हेरी ट्राफीक रोड आसता हांगासर आनी हांगासर इतले व्हणके पडला हांगासर आमी कितें करता व्हणक्यानी आमी झाडां लायता कवथे लायता आमी चिकल झाडां लायता पूण आतां सद्या हांगासर इतले व्हणके पडला की हांगा झाडां लावची पडली बिकॉज कितें जाता हे रोड आसात हे पंचायती रोड आसात कळ्ळें हे पंचायतीचे आमचे रोड आसा मांद्रे मतदारसंघाचे सो हे रोड पळयात ही तशा पळय रोडांची हालत कितें जाला. हांवें एप्लिकेशन दिल्लें 30 तारखेक हांवें एप्लिकेशन दिल्लें PWD डिपार्टमेंट पेंडलें हांगासर आतां 10 दीस जाले हांगासर कितें कांयच एक्शन ना. फुडें हांगासर वॉलचार थंयसर पायपां हाडून दवरलेली आसात. सो ही पायपां हाडून दवरली हेचो अर्थ असो आसा की परत हो रस्तो खणटले आनी परत आमकां त्रास जातले. सो मांद्रेच्या लोकांनी आमची सगळें व्हणक्यान लायफ पडपाची. सो हांव हे सांगपाक सोदतां इतले सांगून पांयां पडोवन आमच्या रस्त्याची हालत अशी जाल्या अरे कितें करता गव्हर्मेंट हा स्पेशली PWD डिपार्टमेंट आसा पळय ते सामकोच बेकार हे जालें आसा कांयच काम तुका म्हणून हय करता कांयच अर्थ ना. इतले हांगासर ट्राफीक आसा इतले हांगासर रोड पिड्यार आसा पर हरमला रोड पिड्यार आसा आगारोडा रोड पिड्यार आसा मांद्र्या रोड पिड्यार आसा. सो करता कितें गव्हर्मेंट स्पेशली PWD डिपार्टमेंट. सो ही झाडां लायिल्ली आसात फुलाची ती फुलाची झाडां घेयात देवाक घालात आनी देवा कडेन बरी प्रार्थना करात आनी आपणाक बरी बुद्धी दियात की अशें एक करपाचें न्हू तुमचे रोड बेगिनाच बेगीन साखर करपाचें हे हांगासरल्यान सार्वजनीक बांदकाम खात्यान बीन एक्शन करपाचें जाय. थँक्यू.